मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या मुख्याधिकाऱ्याची बनावट सही त्याच बरोबर ताचो स्टॅम्प हो जो तांणी वापरलो आनीक एक जो मनीस आयिल्लो ताका नॉन एवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिली. ह्या कारणा खातीर सद्या सस्पेंड आशिल्लो आनी जाचेर पुलीस कंप्लेन जाल्ल्या हो महेश गलाटे हो सफाई कामगार जो जन्म आनी मृत्यू ह्या डिपार्टमेंटाक दाखले दिवपाच्या डिपार्टमेंटाक जो काम करतालो ताका ताणें जो जामीन एंटिसिपेटरी बेली खातीर एप्लाय केल्लो तो आज दक्षिण गोंय सत्र न्यायालयान भायर मारलो. गुन्यांवाचो जो गंभीर हो पळोवन जज जो आशिल्लो डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्टाचो जज सुधीर शिरगांवकर हांणी ताचो अपील जो आसा तो रिजेक्ट केल्लो आसा. पुलिसांनी ताका नोटीस धाडिल्ली की तूं जाय तेन्ना हाजीर रावपाक पडटलो. हाका लागून ताणें जो अर्ज केल्लो तो रिजेक्ट जाल्लो आसा. मेन म्हणजे की हातूंत भितर बनावट स्टॅम्प आनीक जो सायन आसा ती वापरून तांणी एप्लिकंटाक ती नॉन एवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट जी बर्थ सर्टिफिकेटीक लागता डॉक्युमेंट तो दिलो. ताका लागून पुलिसांची चवकशी आनी सद्याक तो जो सस्पेन्शनाचेर आसा. मेन म्हणजे हातूंत पुलिसांक हें तपासून पळोवपाक जाय की हातूंत आनी कर्मचारी गुंतल्यात काय ना. त्या खातीर ताजी अटक ही गरजेची आसतली. जो पर्यंत पुलीस आपयतात तो पर्यंत ताका येवचें पडटलें अशें कोर्टाक दिसून आयलें आनी ताका गरज पडली जाल्यार अटक करची अशें कोर्टाक दिसून आयलें म्हूण तांणी ह्या जो जो आसा तो रिजेक्ट केल्लो आसा. मडगांव म्युनिसिपालिटी सद्याक चर्चेक आसा. अशी हेंच एकूच प्रकरण न्ही जाल्यार अशी आनीक अनेक प्रकरणां मडगांव म्युनिसिपालिटीक जाल्लीं आसा. पळोवपाची गजाल आसा की पुलीस तपास करपाक पावतले काय ना. एक म्हणजे राजकीय दबावाक लागून मडगांव म्युनिसिपालिटीक जी जावपी स्कॅमां आसात अशीं खुबशीं स्कॅमां हाजे पयलीं जाल्लीं आसात ती वेळोवेळ दामली गेली आसा. हाजे पयलीं बर्थ सर्टिफिकेटीचें स्कॅम जें आसा तें गाजिल्लें. तातूंत भितर मडगांव पुलीस पालिकेचो एक कर्मचारी त्याच बरोबर काही वकिलाचो आस्पाव आशिल्लो. ताजे नंतर सोपो कलेक्शनाचे पयशे परस्पर आपल्या अकावंटाक ट्रान्सफर करपाचें स्कॅम 2 वर्सां फाटीं गाजिल्लें. अजून पर्यंत ताजें कांयच जाल्लें ना. अशेंच आतां अनेक बनावट स्कॅम जाल्ले आसा आनी हाजो कंप्लीट तपास जातलो काय ना हो पळोवपाची गरज आसा. कारण हेंय प्रकरण काय हेंय प्रकरण राजकीय दबावाच्या खाला हें दामून वतलें कितें तें हें येणारो काळच सांगतलो. पूण सद्याक ताजो जो जामीन आशिल्लो महेश गलाटेन जो घाल्लो एंटिसिपेटरी बेल तो रिजेक्ट जालो. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग.